सुवर्ण आता तूं कामाक वयता म्हण सांगलेलें ती ओके कामाक वयता आतां हांगासर तूं एज्युटेशनाक बसता म्हणत जाल्यार तुजी सद्याक जोड कांय ना तो तुका कितें म्हणपाचें आहा म्हाका अशें दिसता की कामाक रावन हांगा हे तरी फॅक्टरी बंद जाल्या आमी खंय तरी वचून दिसवाड्याचें काम करून खाताले ते आमकां आतां येवपाचें कारण अशें केलां की हांगा रावपाक तेणी आमकां फुडें हाडलें हांगा बसपाक त्रास दिवपाक खातीर अशें म्हाका तरी दिसता आमची भुरगीं खंय खंय वयता शिक्षणा खातीर आमी भुरग्यांक कशें शिकयलें आनी कशें त्रास काडले हे ताका तरी खबर नासतली आमी घाणीन घाणीन मेल्ले आसा पयलीं आनी आतां भुरगीं आमची वयता खंय तरी अशीं 10,000 5,000 अशें प्रायवेटान कामाक वयता आमी प्रायवेट दिसवाड्याचे कोतार वयताले असं म्हजें घर तरी चलतालें अशें पूण सद्याक तुजी आतां आमदनी हें जालेली आहा म्हणजे तुका मेळना आमदनी मेळना तो तुज्या तुका पळय तो खर्च करपाक आहा तो खर्च करपाक मेळना तर ह्या सरकाराक तुजें हें कितें आहा मागणें कितें आहा सरकारान ही फॅक्टरी व्हरपाची काडून खंय तरी आमकां खंय तरी काम न्हू ही फॅक्टरी व्हरूं जाय इतलेच आमची मागणी आसा आनी कांयच ना त्या ही फॅक्टरी ज्या पर्यंत हांगासर आहा त्या पर्यंत तुमी हांगासर बसतली तो दिसता तुमकां सरकार आयकतलो तुमचें आयकता काय कितें ताका तांकां कळूंक ना तेंचे दोळे उक्ते जायना जाल्यार आयकोपाकूच जाय आयकोपाक जाय तेंच्यांनी कायद्यान तांकां आमी निवडून तांकां बसयना खुर्ची आमी दिना तांकां आमचे बरे खुर्चेर बसता ते ना न्ही पब्लीक आसा म्हणून ते बसता ते तांकां खुर्च्यो मेळटा थंय ते मागीर खुर्चेर एक फावट बसले म्हणटच मागीर तांकां गरीब लोकांक दिसना गरीब लोक दिसना तांकां